सोर्शीं आयल्या दोनया तुझे सोर्शीं आयल्या दोनया मोजत तुझी मागोंक आमकां मोजत तुझी मागोंक आमकां आयकतोर तुझा सोमेस्ताची दोयेन मागोय गरज आमची आयकतोर तुझा सोमेस्ताची दोयेन मागोय गरज आमची तुझे सोर्शीं आयल्या दोनया तुझे सोर्शीं आयल्या दोनया ओपूंक तुका आर्गा मोयमा ओपूंक तुका मोयमा आर्गा घाल तूं लोदोर देवा तुजी सोमेस्ताचेर काकलुतीची घाल तूं लोदोर देवा तुजी सोमेस्ताचेर काकलुतीची बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आयच्या दिसा पियुदावो पाप साहेब भाग्यवंत ताचो उगडास करता आनी तो एक पास्टरल पोप ताच्या जिवितांत जायतें बरें केलें ताचो उगडास करता हांव आनी त्याच नांवाचो आमच्या गोंयांत एक इंस्टिट्यूट आसा ओल्ड गोवा पास्टरल इंस्टिट्यूट पायस द 10 थंय म्हजो भाव फादर आसीस जाचो आज पयल्या वर्साचो उगडास करता हांव मन्नाचो थंय वावर केलो आनी त्या शिवाय जायत्या इगोर्जांनी वेनेझुएला साउथ अमेरिकाक देखून ताणें वावर केलो देवाचो मोग शिंपडावंक ताणें वावुरलो आज ताच्या मरणाच्या पयल्या वर्सा दिसा ताचे पासत मागताना आमचो भाव एक भाव फिलू तोय हॉस्पिटलांत आसा GMCन ताचेय पासत मागुया बेगीनूच बरो जावं तशें जायतो लोक कोरोना व्हायरस पिडेक लागून हॉस्पिटलांनी आसा आनी जायत्यो संस्था तांचे पासत मागुया आनी ही भेट देवाक मानता तसली जावचे खातीर आमी पातकी म्हूण उडकून घेवया हांव पातकी सोरपोतवेदार देवाक आनी तुमकां हांव पळयलो म्हजो नांव सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पापां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध हे पासत भाग्यवंत सदांच सांगपाक बरें सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां हांव पळयलो म्हजे खातीर आमच्या स्वर्गस्थानार देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर्पोद्वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो आमेन
Somia kaklutkur, Solia kaklutkur, Krista kaklutkur, Krista kaklutkur, Krista kaklutkur, Krista kaklutkur, Somia kaklutkur, Somia kaklutkur, Somia kaklutkur, Somia kaklutkur. दयाळ बापा, तुझ्या एकल्याच पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं याज्ञिक आसीस तुझ्या पुताक तुजी आपणे सदां आशिल्लें पातकांचें बोगसणें दी. तुका संपूर्णयेन वळखून आनी रूप रूप बघून सासणांक तो बागीस जावं म्हूण आमी मागता. आमचे सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तूं खरो देव पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणांच्या सासणांक. आमेन. एजाकियल प्रवेदियाचें पुस्तका वयलें वाचप. सवेस्पराचो हात म्हजेर देंवलो आनीक ताच्या आत्म्यान म्हाका उबारलो आनी एका फालक्या मदें हाडांनी भरलेल्या फालक्या मदें म्हाका व्हरून दवरलो. तांचे मदल्यान म्हाका सगल्यांक ताणें म्हाका भोंवडायलो. त्या फालक्याच्या जमनीर खूब खूब हाडांनी आसलीं आनी ती सारकी सुकलेलीं. ताणें म्हाका म्हटलें, मनशाच्या पुता, हीं हाडां जिवी जावंक शकतात? हांवें म्हटलें, तें तूं जाणाय सवेस्परा दोनया. आनीक एक पावट ताणें म्हाका म्हटलें, ह्या हाडां विशीं संदेश दिवन तांकां सांग, सुकलेल्या हाडांनो, सवेस्पराचें उतर आयकात. ह्या हाडांक विशीं ह्या हाडांक दोनी सवेस्पोर अशें सांगता, हांव स्वास तुमचे भितर सोरोसोर करतलो आनी तुमी नवें जिवितांत जातलेत. तुमचेर हांव शिरांतरां घालतलो, तुमचेर मांस वाड अशें करतलो आनी तुमकां कात येशी करतलो आनी तुमकां स्वास दितलो आनी तुमी नव्यान जिवी जातल्यात आनी हांव सवेस्पोर म्हूण तुमकां गोमून येतलें. म्हाका आज्ञा केल्या प्रमाणे हांवें संदेश दिलो. हांव संदेश दिता आसतना बोबाट जाली, कडकडो जालो आनीक हाडां जोडोंक आयलीं. हांवें पळयलें आनी तीं शिरांतोनी भरलेलीं म्हाका दिश्टी पडलीं. तांचेर मांस वाडटालें आनी तांकां कात येताली, पूण तांचे भितर स्वास नासलो. ताणें म्हाका म्हटलें, स्वास संदेश दी, मनशाच्या पुता, संदेश दी. स्वासाक सांगलें, सवेस्पोर अशें सांगता, स्वास 4 वाऱ्यांतले ये आनी हे मेल्ल्यांचे स्वास सोड, तांकां जिवीत जावं दी. ताणें सांगलोले प्रमाणे हांवें संदेश दिलो आनी स्वास तांचे भितर आयलो. ती नव्यान जिवन जाली आनी आपल्याच पांयांनी उबी रावली. एक व्हड आनी वरिश्ट पोलतोण. तेन्ना ताणें म्हाका म्हटलें, मनशाच्या पुता, हीं हाडां आख्खे इस्रायलाचें घराणें. तीं अशें सांगून भोंवतात, आमचीं हाडां सुकल्यांत, आमचो बोरवांसो विरून गेलो, आतां आमकां कांयच उरोंक ना. म्हणटोच हांव तांकां संदेश दिवंक सोदतां. दिवंक सांग, सवेस्पोर अशें सांगता, म्हजे परजे, आतां हांव तुमचे फोंड उक्ते करतलो आनी ते फोंडांतलीं तुमकां भायर काडटलो आनी परतून इस्रायलाच्या देशांत तुमकां पावयतलो.
म्हजे पोरजे तुमचे फोण उक्ते करतोच आनीक तुमकां फोणांतली भायर काडटोच हांव सोबेस्पोर म्हूण तुमकां गोमोन येतलें. हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलों आनी तुमी नव्यान जिवन जातल्यात आनीक हांव तुमकां नव्यान तुमचे देसान पावयतलों. हांव सोबेस्पोरान अशें सांगलां आनी केलां म्हूण तुमी वळखून पावतल्यात. उलयता तो सोबेस्पोर. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जवाब जावं दी. सोबेस्पोर कितलो बरो ताचो मायमोग मीठ मेर नाशिल्लो. सोबेस्पोर कितलो बरो ताचो मायमोग मितमेर नासलेलो. अशें म्हणून सोबेस्पोरान चडयल्यान तीं दुस्मानाच्या चोपक्यांतलीं निवारल्यान तीं उदेंतीतान आनी ओस्तोमेकतान उत्तरीसून आनी दक्षिणेसून एकठांय केल्यान तीं. जवाब. सोबेस्पोर कितलो बरो ताचो मायेमोग मितमेर नासलेलो. वरोण्यांत जंगलांत हेवटेन तेवटेन तीं भोंवतालीं फिरतालीं. ठिकाण करूंक जाता तसल्या शारांनी तांकां वाट मेळो नासली. तांकां भूक लागो, तांकां तान लागो, तीं जीव सोडूंक पावलीं. जवाब. सोबेस्पोर कितलो बरो ताचो मायेमोग मितमेर नासलेलो. तेन्ना हांवें दोळडीरपणान सोबेस्पोराक तांणी उलो मारलो आनीक तांच्या 8व्या विटांनी ताणें तांकां निवारलीं. आनीक ठिकाण करूंक जाता तसल्या शारांत पावसोर बऱ्या मार्गान तांणी तांकां चलयलीं. जवाब. सोबेस्पोर कितलो बरो ताचो मायेमोग मितमेर नासलेलो. तांच्या मोगा पासत मनशां खातीर केल्ल्या विजमितां पासत तांणी सोबेस्पोराक आर्गां दिवंक फावो. कित्याक तानेल्लो ओतमो ताणें दादोशी केलो. भुकेल्लो ओतमो ताणें बरे देण्यांनी भरलो. जवाब. सोबेस्पोर कितलो बरो ताचो मायेमोग मितमेर नासलेलो. Sorbesporak soizo, sorbesporak soizo, sorbesporak soizo, sorbesporak soizo. Jesu babacie utortu, tacia mogaci koborsa. Jesu kaluka to swadutu, amka babashi pavunge. Sorbesporak soizo, sorbesporak soizo, sorbesporak soizo, sorbesporak soizo. सोबेस्पोर तुमचे सोबे आसू. तुमचे सोबे आसू. माथेव पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सादुकींक जेजून ओगे केले म्हूण आयकून फारिझेव एकठांय जावन आयले आनी ताका गोंडोळाक घालूंक तांच्या भितरले एकल्यान विचारलें, गुरुजी, चमुर्तीचो व्हडलो कायदो तो खंयचो? जेजून परतीपाळ केलो, सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या मनान, तुज्या दुनियान देवाचो तुवें मोग करचो. हो सगल्याहून व्हडलो आनी पयलो कायदो. पूण हाचेच सारको दुसरो आसा तो हो, तुजो मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचो करचो. ह्या दोन कायद्यांचेर सगली समूर्त आनी प्रवाद्यांची शिकवण दवरलेल्यो आसात.
Gesù Cristaci शुभ वर्तमाने Wakali tuka Krista. भाऊ भयणीनो, मोगा विरेत जिवीत ना. We cannot think of life without love. आणि हे खरें. आणि हे सोत आमकां आयज थावें जाता आनी अदीक करून ह्या दिसांनी थावें जायत आयलां. जिवितांत तुज्या लागीं सगलें आसत, पूण तुज्या काळजांत तर मोग ना, मनांत तर मोग करपाची कल्पना ना, ही मोगाची भावना तुज्या काळजांत ना जाल्यार जिविताक अर्थ ना. आयज सगलें जें पळय संवसारांत घडटा आनी जाता तें मोगा खातीर जावंक जाय. आनी त्याच खातीर आयज जेजू सगल्यान व्हडली आनी उंचली कायदो खंयचो तो आमकां सांगून दिता. तो म्हणटा सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या ओतम्यान, सगल्या तुज्या मनान, तुज्या दोनया देवाचो तुवें मोग करचो. देवाचो मोग पयलो करचो. देवान जोरी आमचो मोग केला आनी ह्याच देवाच्या मोगाक एक जाबाब कसो, आमी देवाचो मोग करचो. देवाक पयलो जागो दिवचो. आमी घडये देवाक फाटीं जागो दिल्लो. देव आमच्या जिवितांत निमाणो आसलो. आतां ह्या दिसांनी कळोन आयला आमकां देवाक पयलो जागो आमच्या जिवितांत दिवंक जाय म्हणून आमी म्हणटा हांवें देवाच्यानूच करूं येता. हें कोरोना व्हायरस देवाच्यानूच काडूं येता. देखून देवाक पयलो जागो दिवचो आनी देवाचो मोग चड करचो. सगल्यान व्हडलो आनी पयलो कायदो हो जाल्यार हाचेच सारको दुसरो आसा. तूं जो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो करचो. तूं जो मोग करताय तसो. तुजो सुबेज कर आनी पेल्याचो उणो कर म्हणना. तूं तर तुजो मोग करताय जाल्यार पेल्याचो त्याच मापान करतलो. हें एकदम गरजेचें. आनी ते पासत हांव तर म्हजो मोग करतां जाल्यार हांव दुसऱ्याचोय मोग फरीपणी करतलो. आनी जशें हांव सुरवातेक म्हणटालो, जिवीत आनी मोग बाराबर वेता म्हूण पयलें वाचपांत आमकां किरीत भाशेन दिश्टी पडटा. हांव स्वास तुमचे भितर सरसो करतलो आनी तुमी नव्यान जिवी जातलीं. हांव स्वास तुमचेर घालतलो आनी तुमी नव्यान जिवी जातलीं. म्हणटच मेलेलीं किरीत भाशेन तांकां पवित्र पुस्तकांत आमकां मेळटा हीं हाडां. तो उगडास करून सांगता ही हाडांचेर जेन्ना स्वास पडटा थंयसर नवें जिवीत उत्पन्न, न्यू लायफ. म्हणटच भावा भयणीनो, वॉट गोज बियॉन्ड लायफ ऑर डेथ ऑर ग्रेव इज लव. मोग एके भाशेन मेल्या उपरांतूय बी आमकां आमच्या काळजांनी वचता. आयज जेन्ना बागयोन पायस ते ताची परब करता, ताचो एकूच हेतू आसलो सगळ्यो वस्तू जेजून मेळून घेवंक. सगळ्यो वस्तू जेजून एके भाशेन टू रिस्टोर ऑल थिंग्स इन क्रायस्ट. आनी जशें फादरान सुरवातेक म्हळां की आमचें गंवळीक मंदीर आसा व्हडल्या गोंयांत, जंय पाद्रींची लागशिल्ली आकारणी जाता, ताचेय पासत त्या थंय वावर करतल्या पासत खेरीत भाशेन मागतना फादर आसिजान थंयसरूय वावर केलो. आनी फादर आसीस एक गंवळी कसो जेरूल आपल्या शेड्यांचो मोग करूंक तो वावुरलो. शेड्यांक एके भाशेन तांचें जिवीत खुशाल करूंक, आपूण एके भाशेन तांचीं फकाणां करून दुसऱ्यांच्या जिवितांत ताणें जाय ती खुशालकाय हाडली. तर आयज ह्या व्हड दिसा ताचो उगडास करतना आमी ताच्या पासत देवाक आर्गां दिवया. बेटोनेक आमी गीत गायतलें C7 पेज 31. C7 पेज 31. Glutin pole isopun vos manunge mawam kani pelia somos nai di melolea ikas tu kabetoitao aninge braton kultao con volai di voi, some
come sta म्हज्या भाव भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपूत विदार दिवा बापाक मानता तसलें जाल्या प्रमाण मागात. हे तुमचे हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सासणांच्या देवा आमच्या बापा, तुज्या पुता फादर आसिजाचेर तुजो सासणांचो उजवाड फांकलो. तर सासणांक ताणें तुका भोगचे खातीर आनी आमी नम्रतायेन भेटयता तो योन मानून घे म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपोत विदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तोच संवसाराचें तारण, मनशा कुळाचें जिवीत, मेल्ल्यांचें पुनर्जीवनपण. ताचे उदेशीन देवदूत तुका पोरनिपात करतात आनी तुज्या मुखार सासणांच्या सासणांक संतोसतात. तांचे सांगाती आमच्याय ताळे मेळोवन निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येतात ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून हीन देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले खोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो, आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घे आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पण. तेसपरी जेवण जातच ताणें कावल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कावल्स, नव्या आनी ससनी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भारताचो गोट पर गोठूया. तुज्या कुर्सा आनीक पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सरवंडारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची कावस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप आमच्या गुंवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकराची आमच्या पाद्री भावाची आसिजाची काकूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो
तुवें तुजेशी आपूण वेल्यार वरोस भरता जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बाराबोर तो मेलो तसोच ताचे बाराबोर तो पुनर्जिवंत जावं पुनर्जिवंतपणाचो बोरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणांची अदीक करून ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरसाक पिडेक सांपडोन मरून गेल्यान तांची तूं काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तां तुजें पोड जोडीत मुखामोड पडेंक फोक आमा सोमेस्तांची हे मिसा बेटेक वांटो घेतात तांची आयचे दिसा आपलो वाडदीस समारंभ केल्यांची अदीक करून पाद्री बाव रिचर्ड पिनेरोची तशेंच हॉस्पिटलांनी आनी हेर सुवातांनी आसात आनी फादर आसिजाच्या सगळ्या घरच्यांची तांच्या भाव भयणांची तूं दया कर काकूत कर बुजवण दी म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवाची माई सांगाती भाग्योन धर्म दुता आनी सर्व खाडीन तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बाराबोर भाग्योन सांतांद्रे बाराबोर सासणांच्या सुखान बापा आमकां वांटो दी आनी तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक हें व्हडलें भाग फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुतावर त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू टाय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सरपोदविदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक आमेन. जेजूच्या राजा पासत वावरूंक जेजून शिकयल्या मागण्यान आमच्या बापाक उलो करुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां दिवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी ही पदवी आनीक मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवं. देवाचे शेळे तू संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे तू संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे तू संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगठां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनीक तुका म्हज्या ओतम्यांत जेवंक हांव आशेतां. हे वेळार तुज्या भोव अमोलीक मास रोगोत म्हज्यान जेवंक जायना देखून
ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत हे म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोड सोरूंक कोदींच म्हाका निर्मिनाका. आमेन. आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान ह्या वेळार घेवंक जायना, पूण जेजू आमचो खूब मोग करता. आमच्या काळजान ताका भोगुया. आमचें सोबें जिवंत जेजू जियेता. हे मागणी करुया, ताचो अनुभव घेवया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोड सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. भोव दयाळ बाप्पा, फादर आसीस तुज्या चाकरा याज्ञिकाच्या हातांतलें सासणीक जिविताचें जेवण सबार पावटी तुज्या भुरग्यांक मेळ्ळां. तें जेवणा पासत आनी ताच्या याज्ञिकपणा पासत तुका आमी आयचे दिसा दिन बसता. आनी तें सासणीक जिवीत मोहिमेन ताका बगून दी म्हूण व्हडा भरवशान तुज्या लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सौवे आसूं. तुमचे सौवे आसूं. सरपोत वेदार देव, बाप आनी पूत
आणि पवित्र आत्मान तुम्हा समेस्तांचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. जेजूच्या नांवान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी कितें गायतले R38 पेज नंबर 196. तुझ्या हातान जीव प्राण मोसो, तूच मोसो आसरो. जिणेक मोचे तुझे विणे, ना शांती ना बोरवोसो. तुझ्या हातान जीव प्राण मोसो, तूच मोसो आसरो. जिणेक मोचे तुझे विणे, ना शांती ना बोरवोसो. जेजू तू मोग जीवो, ओमृत जिविताचो.